Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Dish. Due to extreme heat and delay of the monsoons in the state, it is decided by the Education Department to close down all educational institutions on Saturday, June 10th. However, several schools have made the decision to dismiss students earlier than scheduled due to the intense heat. Here's more. A lot of children all over Goa who are facing this inconvenience. And on the 5th of June, on the first day of when the schools reopened, we had emailed the CM. I think so. Brian got in touch with all 46 parents, and we made a representation through email to the CM stating that, sir, please postpone in reopening of the schools. We came to meet the director of education and do a submission. And the reason why we are doing this, there are a few pointers. When the schools reopened up, first of all, is the heat wave that is on in the classroom. Though it's like around 34 or 35 degrees, it feels like 40 degrees in the classrooms. Secondly, there's water shortage that's happening all around Tiswadi side. And I'm sure not only Tiswadi, all over Goa people are facing water crisis where wells also are dry, not sufficient water in their homes. Secondly, tanker shortage asa. Tankers, non-availability of tankers are a big problem right now because of even the schools needing tankers. So this has been one situation where parents have told to us about this water crisis. Thirdly is power cuts. अजून मेरेन काय पावस सुरू जावना आनी तापमान 35च्या सकयल अजून देंवोंक ना. सावयवेऱ्या वाठारांत जर 35-36 आसा, भुरग्यांक गरमी जातली. देखून जी शाळा अंदूचे आसा ती एका आठवड्यान फुडें धुकलची. म्हणजे भुरग्यांक त्रास जावंक जायना. जेन्ना शाळेन भुरगे वयता तेन्ना प्रसन्न मनान भुरग्यांनी वयचें. त्या खातीर आनी एक आठवडो जर शाळा फुडें धुकल्ली आसत जाल्यार भुरग्यांक बरें पडटलें. शाळेन बाकीच्यो जायत्यो सुविधा आसा त्यो सुविधांचेरूय बारीक लक्ष सरकारान दिवचें. शिक्षण खातें मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, ताचें लक्ष आसतलेंच आनी ते निर्णय घेतलेच. तरी आसतना माध्यान आहार जो आसा तेजे जायते जाणांची टिका आसता, पूण त्या माध्यान आहाराचेर सरकारान काटेकोरपणान लक्ष दिवचें आनी बरो माध्यान आहार टायम टू टायम वेळार भुरग्यांक पावोवचो. जी तेंची माध्यान आहार जे सप्लाय करता तांकांय तेंचीय बिलां जीं आसा ती वेळा वेळार पावोवचीं, जेणे करून तांकांय जे कितें भुरग्यांक खाण दिता ते प्रसन्न मनान दिवपाक मेळटलें. भुरग्यांकूय तेजो आस्वाद घेवपाक मेळटा. गरमी जाता भितर सगळ्या पालकांचो असो विचार आसा की ते मातसो पावस सुरू जाता तेन्ना शाळा सुरू करता जाल्यार बरें पडटलें भुरग्यांक. गरमी जाता म्हणून ताजेर सरकारान विचार केलो जाल्यार बरें जातलें. ओके, म्हणजे आयज आमकांच रावो नजो. हय, इतली गरमी जाता इतली सगळ्यांक खबर आसा जी गरमी भायर आसा ते. जर पेरंट्सांक इतले त्रास जाता जाल्यार भुरग्यांक ते बंद म्हणजे शाळेन कितें त्रास जाता तेजो विचार करूं येता. आनी गरमी खूब जाता म्हणटकूच आमकां इतको गरमेचो त्रास जाता म्हटल्यार भुरग्यांक नक्कीच जातलो. म्हाका दिसता की सरकारान आनी एक वीक फुडें व्हरचो आनी फुडल्या सोमारच्यान शाळा चालू करची अशें म्हाका दिसतालें. ओके, पावसा खातीर पावसाक लागून. कारण गरमी खूब जाता, आमकांच इतको त्रास जाता म्हणटकूच भुरग्यांक हो त्रास जातलोच न्ही. Devendra Kankar for Herald TV. What could be the main factor of this alarming situation? The paradise of peace and Susegad lifestyle, the state of Goa has the highest prevalence of diabetes in the country at 26.4% as per the recent ICMR study. This has been revealed by the Metabolic Non-Communicable Disease Health Report of India. The Indian Council of Medical Research India Diabetes National Cross-Sectional Study published in the Lancet Diabetes and Endocrinology Journal. Goa has the highest prevalence of diabetes in the country at 26.4% as per the recent ICMR study. The state-wise weighted prevalence of diabetes ranged from 4.8%, 154 of 3,421 individuals in Uttar Pradesh, to 26.4%, that is 886 of 3,744 individuals in Goa, the report states. As per the study, the prevalence of prediabetes in Goa stood at 20.3%, hypertension at 45.8%,
As per the interpretation of the report, the prevalence of diabetes and other metabolic NCDs in India is considerably higher than previously estimated. Today, in our special story, Team Herald spoke to doctors in the state to know what can be the factor for the rise of these cases in the state and how one should fight against this. आजची जी पळय आमची एक तरेची जीवन पद्दती आसा ही हाका सगळ्यान परस चड कारणीभूत आसा. ऑफकोर्स जेनेटीक एलिमेंट हो आसतलोच, पूण जर रेगुलर एक्सरसायज आमी इनकॉर्पोरेट केलो आमच्या डे टू डे लायफान भितर जाल्यार इवन जेनेटीक एक्सप्रेशनाचो इफेक्ट कमी करपा जाता, ताका एपिजेनेटिक्स म्हणटात. तर डायबिटीज हे जर कमी करतले आसत जाल्यार पयलीं म्हणटात तें आमची जी पळय प्लेजर बेस्ड संस्कृती आसा, खा प्या मजा करा, जाता तितलें गोड खावपाचें, जाता तितलें चड खावपाचें, वेगवेगळ्या रेस्टॉरंटांनी वचून खावपाचें, ह्यो ज्यो पळय गोश्टी आसा ते इट हॅज बिकम अ पार्ट ऑफ अवर डे टू डे लायफ. खंयचें फेस्टिवल जालें स्वीट येता, खंयचेंय बर्थडे जालो, कितेंय ओकेजन जालें की स्वीट्स येता. हातूंत भितर इन्सुलीन रिलीज जो पळय आसा, एंडोजिनस इन्सुलीन हॉर्मोन हो रिलीज जाता आनी ताका लागून ओबेसिटी जाता, म्हणजे फॅट डिपॉजिशन चड जाता. आनी ओवर अ लाँग पिरियड ऑफ टायम इन्सुलीन रिसेप्टर्स जे पळय आसात बॉडीचे ते डिसेन्सिटायज जातात. इन्सुलीन तांकां मागीर चड लागता काम करपा खातीर आनी ह्या स्टेटीकूच आमी डायबिटीस म्हणटात. हे इन्सुलीन कितलेंय वाडल्यार सुद्दां शरीर ग्लुकोज मेटाबोलायज करूं शकना. आनी शुगर हें एडिक्टीव, जशें आल्कोहॉल हें एडिक्शन तशेंच शुगर हें एडिक्टीव. काही एडिक्टीव सबस्टन्सीस ज्यो पळय आसात तातूंत आल्कोहॉल, टोबॅको आनी शुगर ह्यो 3 गोश्टी येतात. तर हें जर लक्षांत आयलें आमच्या जाल्यार डायबिटीसाचो हें इन्सिडन्स जी पळय गोंयांतली आसा ही खूब कमी करपाक जाता. रेगुलर एक्सरसायज आनी शुगर बेस्ड डायट कमी करप, रेगुलर एक्सरसायज चड करप आनी शुगर बेस्ड डायट कमी करप. So today morning I read a newspaper article which said India now has 100 million people living with diabetes. And if you look at the state-wise distribution, Goa is at the top of it. It says 26% of Goan population is diabetic. Okay, that means every one among the 4 adults living in Goa is a diabetic. Also, if you look at the prevalence of pre-diabetes, it's 20% in Goa. Again, that's the highest for the country. That means every one among the 5 individuals living in Goa is in the pre-diabetic range. And very soon, within next few years, that person can become a full-blown diabetic. When we talk of these high numbers, like this 20-25% prevalence, it's a very high number. Almost 1/4 of our population is either a diabetic or a pre-diabetic. So the obvious question is why this number is so high and what can we do about it? So when it comes to diabetes, there are always certain risk factors that we can't control, like our genetics. So let's not focus too much on it. So let's focus on something which we can control. Okay, that's our lifestyle. So one of the main important reason for people developing diabetes is obesity. Sedentary lifestyle, which ultimately leads to obesity, which is directly linked to diabetes. So what can we do about it? So the best way to reduce obesity is the regular exercise. What do I mean by regular exercise? It's 30 minutes of brisk walking at least 5 days a week. So you can walk 30 minutes every day, maybe from Monday to Friday. Saturday, Sunday you can take off, or maybe Sunday and one day in the middle, maybe Wednesday, Thursday, when one of the days you can take off. So 5 days a week, 30 minutes of brisk walking. Second thing which we have to focus on is our diet. So what do I mean with a healthy diet? A healthy diet means a lot of vegetables. We should have a lot of vegetables. We should avoid certain foods like maida, refined sugars, deep fried items like samosas, bhajiyas. Okay, all these things we should avoid. We should have more vegetables, okay, more ragi, pulses, okay,
good amount of protein in terms of meat or fish, or if you are a vegetables, good amount of pulses and all are good source of protein. Clinton D'Souza and Sagun Gaude for Herald TV. Traditional fishermen of Goa have demanded fair compensation for the losses they have incurred during the 2019 cyclone. They allege that the Fisheries Department failed to provide essential funds and are cheating the fishermen. The fishermen added that the department has also allegedly failed to provide the necessary funds to support the fishermen. They claim to have been threatened multiple times when trying to address these issues with the department. आम्ही बोरोवनूय दिना जाल्यार तिचे ऑफिसर म्हणटा तूं बोरोवन घेतला काय गेले पाणी हसून कितें जालें हेणी डिले केले नेट लायसनाची फी हारीक करपाक आनी हेणी सांगलें तुमकां फायन ना जेन्ना आमी हारीक करून गेले नेट लायसन दिना हेणी फायन घाले 5%. जेन्ना तिचे ऑफिसराक सांगलें आमी तो म्हणटा डेप्युटी डायरेक्टरान बरोवन दिला तुमकां बरोवन हे पळय सगळीं हा सगळ्यांक फायन घाले हेणी 5 रुपया म्हणून कमी नव्हते पयशे नव्हते आमचे वयल्यान तिणी कॅनोचे डेपॉझिट 1000 दवरला नेटाचो डेपॉझिट 1000 दवरल्या आसा आनी तरी आमकां पळय आमचे रन नाही कसो करता तो आनीक एक सांगता पयलीं एक सबसिडी येताली गोव बायलांक कॅनो आनी सारके फिशरमॅन कोण टेरिशन आतां बोटकार आहा तेंचे बिजनस वाडले पळय तिंकां गोव बायलांक सबसिडी मेळटा पूण पोनेवकारांक गोव बायलांक सबसिडी मेळना हो अन्याय कसलो म्हणजे आमी नुस्तेकार न्हू आमी गोंयकार न्हू तेजे फुडें स्टेप कितें तुमचे फुडले स्टेप हांवें ताका सांगलां कित्याक तूं ती ना दिनाका म्हणून अरे कितले तुमकां पुलिशेचो रिपोर्ट जालो तुमकां मारीन सर्वीस प्रायवेट सर्वीस तोय पयशे गेले आनी आतां तुमी सांगता दिता तुमी उतर दिता आनी तुमी नेगार वयता आनी तुमी म्हणटा बरोवनूय दिले आनी म्हणटा बरोवन हाडले तेंच्यांनी जितले मागले ते सगळें तुमी दिले तांकां सर्टिफिकेट मागले तितकें दिलें थिंगा आनी कितें दिवपाचें जाल्यार मिनिस्टर सांगता थोड्यांक संवय आहा हूंय आपणाच्या थोड्यांक उजो लावपाचें आरे कितें उलोवप तुजें आमी जे पळय धंद्यार आमी पोट भरता आमी आमच्या बापायन धंदो चलला आमच्या आज्यान धंदो आमी चलयता आनी आमी उजो लायतले आमकां संवय ना ती हांगा सरले थिंगा वचपाक रिजन कितें सांगलें तेंच्यांनी ना दिवपाक हय ते सांगता तुजें इन्शुरन्स उरला खंय भरपाचें आरे बाबा म्हाजे कॅनोचे इन्शुरन्स आहा 3 वर्सां भरलेलें जबरदस्ती केरे फोडूंक लायला आमकां बरें आमचे कॅनो आनी गाय चल्ल्यार पळय कितें सांगता ते आनी ते सांगता डेप्युटी सांगता डायरेक्टर तूं एमएलएचे हाडून पांय पड तेजे तो तुका सीएमाकडच्यान 2 लाख दितलो अरे म्हाका सीएमाचे नाका पयशे हांवें सांगता तुमकां मिडियार म्हाका सीएमाचे पयशे नाका हांवें सीएमाक लेटर केला म्हाका पर्पज कोणाले फिशरमॅनाचेच पयशे जाय म्हाका कोणाचे पयशांची गरज ना हे 20 कोटी आहा ते फिशरमॅनाक यूज जावंक जाय नाजाल्यार तुमकां सांगला तुमच्या भुरग्यांच्या नात तुमच्या बायलांच्या नात कोण सोयऱ्यांच्या नार घालात आनी दवराय पयशे म्हाका वाडल्यार ते इंट्रस्ट ना कितें म्हणून भोंव आतां 3 म्हयने जावंक गेलो भोंव तेंच्या फाटल्यान आरे एके सायडीन म्हाजी फॅमिली बेकार हांव बेकार हांवें वचपाचो कितले पाशयेंस काडपा हेंचे Bureau Report, Herald TV. Prominent persons have been given out varied reactions to the statements of the Chief Minister Sawant, yet again blaming the migrants for increase of crime in Goa. People said that the Chief Minister, instead of getting into a blame game, should take appropriate steps to curb criminal activities in the state. Increase in crimes, they say, is a failure of the government machinery. Listening to people reacted to burning issues of the state in a special segment, Street Voices. चडशे फॉरेन म्हटल्यार भायले लोक इन्वॉल्व आसता रे ओके वयता थिंगा क्रायम जालेले कडेन जरी तर आमी पळोवंक वचत जाल्यार भायलो लोक इन्वॉल्व आसता ओके म्हणटकच हो कित्याक ते लॉ एंड ऑर्डरूय आमची मातशी हें जालेली आहा हय लॉ एंड ऑर्डर जरी तर स्ट्रिक्ट धरीत जाल्यार खंयसर पळय हे पॉयंट आहा हे क्रिमिनल एक्टिविटी जाता ते पॉयंट्स आहा थिंगासर जरी तर लॉ एंड ऑर्डर स्ट्रिक्ट धरीत हय जाल्यार आमी जाणा गोंयकार पीस लावींग गोंयकार तितले हें करिना म्हणटच जरी तर हें आहा सीएम म्हणटा ते प्रमाणे जरी तर मायग्रंट इन्वॉल्व जाता म्हणून तेका जरी तर हें आहा जाल्यार ते जाग्यांचेर स्ट्रिक्ट धरूंक जाय लॉ एंड ऑर्डर तेन्नाच तें जातलें न्हू हय हय म्हणटा ते बिकॉज इट हॅपन्स बिकॉज ऑफ लॉ एंड ऑर्डर दीस थिंग बिकॉज इट इज नॉट हँडल्ड प्रॉपरली लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन इज नॉट हँडल्ड प्रॉपरली ओके थिंगासर पावन खंय तरी मायग्रंटांक तो एक एम मेवता तांकां की टू इंडल्ज इन दोज एक्टिविटीज in criminal activities or whatever it is. Okay. आनीक ताका लागून if CM feels so that he has to improve the law and order situation problem in the state. Yeah, situation in the state. हय आज जे सीएमान परत एकदा स्टेटमेंट केला पळय हांगा की क्रायम जो वाडटा जो क्रायम रेट आसा जावं जे क्रायम्स जाता ते चडशे जे
भयानक क्रायम्स आसा ते भायले लोक करता म्हणून ते एक्चुली सारकें आसा. आनी तो जो सी एम आतां नांव घेवंक सोदिना पळय स्टेटींचें तें एक्चुली तेणी घेवंक जाय. तो आमचो चीफ मिनिस्टर, तो आमचो होम मिनिस्टर, आनी तेका सारको तेका कंप्लीट रायट आसा की आमची स्टेट डिफेंड करप. आनी जर कोण क्रायम करता खंयच्या राज्यांतल्यान येवंक, जावं ते उत्तर प्रदेश, बिहार जावं आनी खंयचें राज्य आसूं, त्या स्टेटीचें नांव घेवन सांगपाक तेका रायट आसा की अमके स्टेटींतलो येवन आपल्या स्टेटींतल्या लोकांक त्रास करता, आपल्या स्टेटीन क्रायम वाडयता म्हणून. आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची म्हणटा पळय तशी तेंकाय लज दिसूनी न्हू. युपीचे लोक जे आसा जावं युपीचो सी एम आसा जावं आनी खंयचो सी एम आसा तेंकाय लज दिसूनी की आमचे लोक वचोन गोंयान थंयसर मस्ती करतात, गोंयान हें करतात, क्रायम वाडयतात म्हणून. कित्याक नांव घेवपाचें ना? लास्ट टायम तेणी अशेंच म्हटलें आनी मागीर एपॉलॉजी केली, एपॉलॉजायज केलें. सो ती एपॉलॉजी करची न्हू तेणी सगळे लोक करतात अशें म्हणूंक नासलें. तेणी म्हटलेलें की बिहारांतल्यान येवन हांगासर करतात म्हणून. ऑफकोर्स करतात, केरळांतल्यान येवन करतात. आतां फाटींच पळयलें आमी की केरळाचे कोण तरी ट्युरिस्टांनी खंय हांगासर एअरपोर्टा वयल्यान जी टॅक्सी वयताली तांकां आडयलो, हायवेचेर ताका हात केलो, थोड्या डिस्टन्सार वचून ताका मारलो, टॅक्सींतल्यान देंवयलो ताका टॅक्सीवाल्याकूच, आनी ताका मागीर फुडें टॅक्सी घेवन पळयली ताचेर. अशें कितल्या जाग्यांचेर कितें कितें चालूच आसा. आतां आनी खंयचे तरी कसले तरी काल रॅकेट बस्ट जाले, तितूर मुंबयचे कोण तरी बायल खंयची तरी धरली तितूर. परत आनी खंय खंय हें चालूच आसा सगळे कडेन. आनी हेज्या खातीर लोकांनी अवेरनस हें करूंकूच जाय. पूण पुलिसांनी एक्चुली हें करूंक जाय, खूब अवेरनस वाडोवंक जाय. लास्ट टायम गांवांनी थोड्या कडेन मिटिंग्यो जाल्ल्यो, पुलीस आनी पब्लीक इंटरेक्शन जाल्लें, तें ह्या फावटी आतां परत जावपाची गरज आसा. तें परत जावपाची गरज आसा. वर्सान एकदां केलें आनी जालें तशें ना. लास्ट SP जेन्ना आमच्या गांवांत येयल्लो तेन्ना हांव तेजे कडेन उलयल्लो अबावट दीस. आमच्या गोंयांनी, आमच्या लोकांनी गोंयांतले सगळे इश्यूज दवरलेले, गांवांतले इश्यूज तेज्या फुड्यान दवरलेले. आनी तेणीन हें केल्लें की दोगूय जाण मेळोन हें करया, तुमी खंयसर कितें प्रॉब्लम जावंक शकता, खंय प्रॉब्लम जाता तें आमकां नोटिफाय करा अशें सांगलेलें. आमी तेजेर एक्शन घेता, लक्ष दवरता म्हणून. हें एक्चुली परत जावंक जाय. कित्याक लोक परत आपुणूच वचोन परत तुमकां सांगतले. हें तुमी एक्सपेक्ट करूं नाका की लोकूच येवन तुमकां परत जागयतले, तुमी थंय फक्त रावतले आनी मागीर एक्शन घेतलें म्हणून. हें जावचें ना. तुमी स्वता म्हणून वचोन परत हॉटस्पॉट्स ज्यो आसा, जर तुमकां खबर आसा की अमक्या जाग्यार लोक आसा अशे, थंयसर जावंक शकता कितें प्रॉब्लम, थंय तुमी लक्ष दवरूंक जाय. हांव म्हणटा दवरतात आसतले तुमी, हांव कांयच हें करिना. पुलिसां काम बेस्ट करतात पुलीस आजून मेरेन आनी करीत आसा. बट हेज्या फुडें आतां जर तुमकां खबर आसा की भायले लोक येवन अमक्या जाग्यार रावपाची शक्यता आसा, तर CMनूच हें केलें, मेन्शन केलें कोणत्या इंडस्ट्रियल इस्टेट काय खंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या कुशीक रूम मागतात येतात. सो अशे जे हॉटस्पॉट्स आसा थंयसर तुमी एक्स्ट्रा लक्ष दवरपाची गरज आसा. काल CMन स्टेटमेंट केलें परत एकदा, मायग्रंट्सां खातीर जे क्रिमिनल केसीस आहा ते वाडल्यात म्हणून. लास्ट टायमूय एक स्टेटमेंट केलेलें तेणी, आनी मागीर थंय बिहाराक कोणी तरी कंप्लेंट केली. ती कंप्लेंट केल्या उपरांत मागीर सॉरी काय कितें तरी म्हटलें, अशें आयकोंक येता. आतां म्हाका एक सांग रे बाबा, मायग्रंट्सां खातीर केसीस वाडल्या तें आमकांय खबर आहा. आतां तुमी आतां प्रिकॉशनरी मेजर्स कितें घेतले आनी कशें कंट्रोल करतले? होम डिपार्टमेंट तुमचे कडेन आहा, CMा कडेन आहा होम डिपार्टमेंट कितें, आनी खंय भायर ना. सो आतां ह्या मायग्रंट मॅनर्स जे चल्ला सद्या गोंयान, मॉलेस्टेशन, रेप, मर्डर, मागीर चेन स्नॅचिंग हो प्रकार जो आहा न्हू, हो इतलो वाडलेलो आहा सारको. ते भायले जे मायग्रंट्स आहा तेंच्यांनी सारकें नोटीस केलां की गोंयकार भांगार चड घालतात म्हणून. ईच एंड एवरी फंक्शनाक आमचे लोक भांगार घालता, आनी भांगार घालप ही वायट गजाल न्हू. आमचे पयलींच्यान लोक घालीत येयले. लग्नाक बीन आमी बोडगेश्वरा कडेन ते हॉल आहा थंय पळयलें आमी की कितलींशीं बायलां आमची भांगार घालूंक लग्नाक येता. बाकीचीं हॉलां आहात थंय लग्नाच्या भायर भांगार घालून उबी आसता. कितें ह्या टायमाचेर जर सपोज चेन स्नॅचिंग बीन जालें आनी ते चेन स्नॅचिंगाच्या टायमाचेर मर्डर बीन जालें जाल्यार फाल्यां सकाळीं ती रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणाची? आतां ह्या मायग्रंट्सां खातीर भियोन आमच्या बायलां भुरग्यांनी भांगरां घालपाची न्हू. कितें आमी मरे पीसफूल स्टेट, तुमच्या ह्या मरे वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर आयज हे मायग्रंट मॅनस जाला. मायग्रंट्सां खातीर क्रायम रेट वाडल्या म्हणटा तूं, पूण कंट्रोल करपाक कितें करता? लोकांक तुमी सांगतात भाड्याक दवरतना पुलीस व्हेरिफिकेशन ते सगळें करा म्हणून. बरी गजाल, लोक करतातूय, तरी पूण केसीस वाडटात. कितें रे, आयज जे इल्लिगल बस्ती जाल्यात न्हू तेचेर कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. आमचे कम्युनिटांत लँड ग्रॅब करून घरां बांदल्यात न्हू, ते पयलीं एक्शन घेयात थंयसर तेंची. हे क्रिमिनल एक्टिविटीज वाडल्यात तुमच्या हलगर्जीपणा खातीर. मायग्रंट मॅनर्स म्हणटात तुमी. आयज कलंगूट, बागा, अंजुना हांगासर ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन कोण करता रे? कोण करता? हेचेर कित्याक उलयनात तुमी?
मायग्रंट मॅनर्स म्हणटा पूण हेचेर कित्याक कोण उलयना? Prasad Polchi for Herald TV. A 34-year-old woman from Patna was found dead in a rented room at Dongrapur in Kalangut. As per information, the woman had come to Goa 2 days ago with a male friend. It is suspected that the woman had tragically taken her own life by hanging herself using a sari. Her body was discovered by a male acquaintance, 26-year-old Amrinder Kumar from Patna, who forcefully opened the locked room. The deceased body was taken to the primary health center in Kandoli and later transferred to the GMC in Bamboli for post-mortem examination. ये सुबह 3 बजे इन लोग दोनों मियाँ बीवी है, क्या बोल रहे क्या मालूम, समझ में नहीं आ रहा हमको। तो 3 बजे पूरा टाइड हो गया है और 5 बजे तक इनका चालू है, आवाज़ आ रहा, हमको साउंड आ रहा है। हम तो जल्दी सो गए थे, बेटी का स्कूल रहता बोल के। तो सुबह 7 बजे या 6 या 7 के आसपास ही वाइफ ने आवाज़ सुनी नॉक करते हुए। यहाँ पे बाजू में, हमारे घर के बाजू में बार पड़ी हुई थी, आंख पे कपड़े नहीं, कुछ नहीं। फिर वो गई अंदर, ब्लैंकेट लेके उसके आंख पे डाली, मेरे को उठाई, बोली देखो क्या हुआ। फिर मैं अंदर गया उसके घर में, जाके उसके हस्बैंड ने, कौन है, बॉयफ्रेंड है, उसको जाके उठाया। मैं बोला बाबा क्या हुआ करके, उसको लेके आया बाहर। मैं बोला इसको अंदर लेके जाओ, क्योंकि हमको भी तरस आ रहा ना, अंदर कुछ कर लेगी करके। फिर उसको अंदर लेके गए। फिर वो अंदर जाके साड़ी ऐसा बांध के कुछ तो कर रही थी, टाइट कर रही थी, दरवाजा एकदम बंद कर दी। और मैं डर गया, ये खिड़की से झाँक रही, क्या कर रही है। फिर मेरे को आके बुलाई, बोली देखो दरवाजा लॉक था, मैंने दरवाजा तोड़ा, लॉक ही तोड़ दिया। लेकिन वो जस्ट सिर्फ ऐसा लपेट जोर से कस के रखी थी, ऊपर पंखे पे बांधी नहीं थी, साड़ी था, ठीक है। फिर बाद में दरवाजा तोड़ा मैंने, आंटी आके हमारी जो रूम ओनर है, उन्होंने ताला ला के लगा दिया बाहर से, ताकि वो वापस से लॉक ना कर सके। उसके बाद फिर मैंने एम्बुलेंस को कॉल किया, बोला ऐसा ऐसा मैटर है, सीरियस मैटर है, शायद उसके मुंह से ब्लड ये आ रहा था, ब्लड आ रहा था, नाक से आ रहा था इधर से, क्योंकि यहाँ पे लग गया था उसको दरवाजे पे। बहुत ज्यादा पी हुई थी, वो ऐसा उठ भी नहीं पा रही थी। यहाँ पे इधर सामने ये दरवाजा लगा हमारा। ये किधर का है? ये बिहार का है। नाम क्या इसका? इसका नाम संजना है, उसका हस्बैंड है, कौन है हमको पता नहीं। इधर तो कितने साल हुआ इधर रहता है वो अभी 2 दिन हुआ है, उसको लड़के को आके 2 दिन हुआ। वो पहला अकेला थी तो अच्छी थी। वो हस्बैंड है या कौन है? हस्बैंड है, पता नहीं कौन है, हमको भी पता नहीं। हमको हस्बैंड बोलती है, 4 साल हो गए शादी करके। अभी उसके माँ बाप क्या बोल रहे, नहीं उसका हस्बैंड तो गाँव में है, बेटी है, ये हमको अलग ही स्टोरी पता है। ये कल से यहाँ पे कुछ उनकी झगड़ा हुआ, अभी इसने उसको बुलाई है ना गाँव से, तभी 2 दिन से इनका लफड़ा चालू है। डेली आ रहे जा रहे, पी के आ रहे। अभी हमारे पास भी इतना टाइम नहीं। हम Prakash Kadekar for Herald TV. The Water Resources Department has undertaken a flood mitigation project in low-lying areas of Mala in Panjim with the aim of preventing floods during the monsoon season. However, concerns linger that Panjim may still face flooding. CCP Councillor Shubham Chodankar has criticized the WRD, claiming that haphazard planning and prioritization of certain areas has raised worries about the effectiveness of flood prevention beyond Neoji Nagar and other low-lying areas. There is no assurance that other areas of Panjim will be protected from flooding, especially if the water level of the lake rises during the monsoons, he said. WRD एक वेगळ्या तरेन पळयता. WRD मळ्याक ह्या फावटी 2 भागांनी डिवायड केल्लो. आमी मॅरी मेकलेट स्कुला कडल्यान नेवगी नगर वयता जो ऑरेम रोड आसा, ऑरेम रोडाची उजवी बाजू म्हणजे मळा लेक म्हण बीन प्रोवेदोरिया पिपल्स एस्टेट, खासा करून मळा लेका कडेन जो ताणें प्रोजेक्ट घातला तो चडांत चड कॅर जे घेतलो पळय ते मळा लेकाच्या सभोवताली घरां, आनी ती जर सक्सेसफूल जावची अशें हांव मागता, कारण ती खूब वर्सां पासून ती थंयसर एरिया हे जाता. पूण हो प्रोजेक्ट घेता आसतना लेफ्ट हँड सायडाक फ्रॉम नेवगी नगर टू ब्रिज मेरेन ही जी एरिया आसा ही केन्ना बुडानासलेली पळोवपाची 100% तेंच्यांनी खात्री करून घेतलेली ही एरिया बुडटली. कारण हो जो एंटायर जो दर्या आसा ऑरेम फ्रॉम पिपल्स हायस्कूल तो असो घुंवून वचून मानशे वयल्यान सारको तो 4 खांब्यांनी आयल्यान ती नेवगी नगर म्हण एरिया ते फाटल्यान थंयसर तो दर्या सारको गेल्लो आनी तोच फ्लो जावन मागीर सारको सांताक्रुजान गेल्लो. जो जो तो हांगचो सांताक्रुज बांद बी आहा पळय थंय सुद्दां तें उदक वता. आतां हो बांद वेळार तो बांदून घेतलो एक 10 वर्सां, पूण
आतां ओवर पिरियड ऑफ टायम थोडे कडेन ते उदक कंपोल जावन भितर येता, थोडे कडेन तेंच्यांनी बांदलेलो ना. सगळें कितें जाता, उदक हांगच्यान भितर एंटर जावन हे पोयन येता आनी पोयन येयल्या उपरांत ते सारके स्ट्रेट सारके फुडें वचत ते नेवकी नगरच्यान त्या वाटेन घुंवता. ह्या बांदाचे बांद आसात वो एंटायर हो जो ऑरेम क्रीक आसा, क्रिकाचे ओवरफ्लो पॉयंट्स आसा ते सगळे ह्या पोयन येता जावं ह्या लो लायंग एरियाज येता आनी ते सगळे फुडें वचत आनी फुडें ह्या फावटी हेंच्यांनी कितें केल्लें पंपींग सपोर्ट जो आसा तो पूर्णपणे ह्या एरियेचो काडलेलो आहा. तो नॉर्थ सायड, नॉर्थ विंग आनी सावथ विंग म्हणया आमी. सो नॉर्थ विंग न्ही, ईस्ट विंग आनी वेस्ट विंग. ईस्ट विंगाक ह्यो सगळो दर्या मीत पडटा. सो ईस्ट विंगाचो सगळो जो सपोर्ट जो हेजेर आसलेलो पंप स्टेशनाचो, एक्झिस्टींग पंप स्टेशनाचो पूर्णपणे काडलेलो आसा आनी भरीक भर म्हण थंयसर उदक आडयल्लें आहा गेट घालून. ती गेट एक्चुली घालपाकूच जाय. गेट घालना जाल्यार हेच उदक मळ्यान भितर सरतलें. पूण तेंच्यांनी ज्या जाग्यार गेट घातले पळय ती पूर्णपणे चुकीची घातलेली आहा. डायवर्ट जाता थंय मेरेन घालपाक जाय. म्हणजे भरतेचेर हांगा जर पावस पडत जाल्यार 100% मळो बुडटलो म्हणटा पळय हो भाग 100% बुडयतले. खासा करून नेवगी नगर, लो लायंग एरियाज ऑफ पोर्तायज, बांद एरिया आनी जयराम कॉम्प्लेक्स सुद्दां. ह्या वेळार म्हाजो जाल्यार पूर्णपणे डावट आहा म्हाका की ह्या फावटी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ते करता. बरें, हो सगळो प्रोजेक्ट करता आसतना पिपल्स हायस्कूल आनी मॅरी मिकलेटाक तेंच्यांनी टच सुद्दां करूंक ना. म्हणजे एक एरियेतले उदक भायर काडटा आसतना एक एरिया कशी निग्लेक्ट केल्या आनी दुसरे 2 एरिया तर तेचे विचारूच करूंक ना. सो ओनू बुडल्या उपरांत मागीर बाप मारीत येतले की नेक्स्ट इयर वील डू समथींग म्हणून. ब्लॉडीन केलें म्हणजे एलिगेशन आहा. हांव परत सांगता, नेवगी नगर पासून बांद मेरेन जी लो लायंग एरियाज आसा पूर्ण बुडोवपाची तयारी डब्ल्यूडीन केल्ली आहा गेट घालून. कारण हे उदक जेन्ना भितर येतले तेन्ना हांगा स्टॉप करतले आनी डेफिनेटली एक गेट जाय आसलेल्यो. गेट 100% गरजेच्यो, पूण ते फुडें म्हणजे हे भितर सरता ते उदक मळ्यान वयर वचोंक जायना आनी थंय गेट घातल्या उपरांत ते उदक टर्न जावन ओल्ड पंप स्टेशनाचेर वचपाक जाय. पूण हांच्यांनी कितें केल्लें आहा, गेट आयल्यान घातल्या आनी सगळे कॅर घेतला की फुडली एरिया कशी बुडची आनी फुडले मागीर प्रोजेक्ट नेवो कसो घेवचो सेकंड फेज. Sagun Gowde for Herald TV. Margao police arrested a native of Odisha after he was caught red-handed with possession of 3.5 kilos of ganja. एक रिलायबल इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. त्या रिलायबल इन्फॉर्मेशना प्रमाणे टीम फॉर्म केली. टीम फॉर्म करून आमी एक मनशाक घालतात हांव गुलू माझी हो ओरिसाचो. तेका रेड हँडेड धरलो. तेजे कडल्यान 3.5 किलो गांजा 3.5 लाख. आतां तेका पुलीस रिमांड घेतला. 5 दीस रिमांड. मडगांव अरेस्ट केला. हय, मडगांव अरेस्ट केला. रेल्वे स्टेशना कडेन धरला. तो गिरायक सोदतालो काय कितें? तो आयलो. ते इन्वेस्टिगेशन करतात कित्याक कोणा दिवपाचें. गांजा 3.5 किलो. एज 25 years. Aditya Bedre for Herald TV. The management of traffic in Mapsa has descended into chaos as the removal of signals at coach junctions has resulted in uncontrolled traffic flow. The removal of traffic signals has disrupted the smooth flow of vehicles, leading to frequent gridlocks and delays. In the absence of traffic signals, the traffic police are deployed at the busy junction to manage the traffic, which has yielded no results. Furthermore, ongoing haphazard underground cabling works coupled with road widening projects has worsened the problem, causing inconvenience to commuters and displacing local shopkeepers. पहिले जे सिग्नल जे बसयलेले हे असले ते तू कित्याक लावून काढला? कित्याक भायरसून ते अमेरिकेसून कितें तू ऑर्डर का इस्रायलसून तू हाडपाचे प्रयत्न आसा कित्याक लावून काढला? कितें चालू जायना आसलें का कितें ते सिग्नलाक कितें प्रॉब्लेम आसलो असो तरी तुका आमी प्रश्न करता. बेगीतल्या बेगीन बसय. आतां स्कुलां स्टार्ट जाली, कॉलेजी स्टार्ट जाले. आतां तू केन्ना स्टार्ट करपाक रावलाय? आमी मागता गोंयचे चीफ मिनिस्टरा कडेन गोंयचे मनीस जे आसा न्हू, जे राजकारण जे कोण बार्देस तालुक्याचे मंत्री निकण बाब आसा, रोहन खंवटे बाब आसा, तेंचे कडेन मागता की म्हापशेच्या आमदारा कडेन जायना जाल्यार विधानसभेन तुमी प्रश्न काडात. हो म्हापशेचे आमदार सिग्नल जे आसा, घड्याळ बी आसा, रस्ते सुदारपाचो बेगीतल्या बेगीन तुमी मातशें लक्ष घाला. म्हापशा शहराक हेतूनसून तुमी एकदां सोडयात मागता. आयज बरोच जावन गेलो. आयज त्या जाग्याचेर हेणी कांयच करूंक ना. आमकां कोर्टाची ऑर्डर आसा, कोर्टाची ऑर्डर आसा सांगलें आनी आमकां भेटयलें.
बेगी बेगी काढलाय. रोड येता म्हणाला रोड काय अजून पावंक ना. रोड अजून 1 किलोमीटर फाटल्यान आसा. देगे गेल्या पण आम्ही काडटा म्हणून सांगले. आम्ही चवथीच्या टायमार सामान भरलेले आमचे सामान सगळें चिटून बिटून पत्रे मोडून आमकां लुकसाण करून उडयलें आनी आयज आमी बेकार पडलेले आहात. आनी कशें हांकां सोंपता आनी आतां कशें हेंचें बरें हें जातलें म्हणून हांव नको. हे आमची कैफत मानच्या खातीर आमी मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावले. सकाळी शेनवारचो मुख्यमंत्री बसता म्हणून सांगला. थंय आमी ताका निवेदन दिलें पण आमची आजून कोणी लक्ष घालूंक ना. काय ना आमी आतां कशें जगपाचें कितें कशें भायल्या भुरग्यांक पोसता तें आमी जाणा. काय ना आमच्या भितर अशें जालें तें तेका एकट्या घेवन एकटो बावडो आमचो भाव आसलो अशोक भाव तो एकट्या घेवन पेड्यार जालो. दुसरो हो चंद्रकांत आसलो तेका एकट्या गेलो तेका हॉस्पिटलान जालो. तिसरो हो भारत आसलो. अशें आमची परिस्थिती जाल्या. आमच्या भितरल्यान चवथी कडेन आमकां मोडलें पळय अशी परिस्थिती जाली. ते एकट्यान बावडो आमचे गणपती सुद्दां पुजूंक ना. ही परिस्थिती जाली. आयज आमचे शॉप तुमी मोडून केले कितें आमकां एक शॉप थंय फाटल्यान घेवपाक जागो आहा न्हू दी येता आसले न्हू. लोकांचे तुमी निवडून येयला पण आमदार लोकांचे सतत बरें करता हे वायट करिना. हे तो बापू आसलो इतकें करूंक वयतलो आमच्या पोटार पांय दवरचो नासलो. खंय तरी एडजस्ट करतलो. हेणी सामकें हाडले आनी शेवाळे घातले आनी उडयले. बुलडोजर हाडले घबा घबा करून मारून उडयले. कितें सदांच दीस अशें उरतात. Prakash Kadekar for Herald TV. Mopsa police have arrested 5 persons for creating ruckus in a public place at Demelo Wado in Kanka. Mopsa police have arrested 5 persons for creating ruckus in public place at Demelo Wado, Kanka. The incident occurred at 11:12 p.m. when the accused persons identified as Taj Muhammad Sheikh age 50, Faisal Sheikh 29, Hina Sheikh age 28, Nita Vasan Naik age 26 with their unknown associates accused as Zahid Sheikh 33, Faizan Sheikh age 28 and Amin Sheikh age 46, all residents of Demelo Wado, Kanka over property disputes. They gathered in an open public place and formed an unlawful assembly carrying weapons and in furtherance to their common object abused each other with filthy words. They also assaulted each other with wooden clubs, a knife, slaps and kicks causing bodily injuries to each other. They tore clothes, threatened each other with dire consequences to kill, damaged vehicles and damaged personal articles and residential premises of each other causing loss to each other. They are also accused of pelting glass bottles at each other, thereby endangering the life of the police staff and public, wrongfully restrained the commuters using public road and thereby affecting the peace and tranquility in the locality over property dispute. The accused also deterred the police staff from performing their lawful duties. Mopsa police have registered an offence under section 160, 143, 147, 148, 341, 504, 323, 324, 427, 506, Part 2, 336, 353, read within 149 IPC. Makbul Malgimani for Herald TV. The monsoons finally hitting Kerala on Thursday, a whole 1 week later than initial forecast, has raised hopes that skies will be kinder and come pouring down here in the state, even as the prolonged summer heat continue to be a source of discomfort for children in schools as also for adults. It is usually hitting Goa within a maximum of a week's time from its arrival in Kerala, or if conditions are favorable, in about 3 to 4 days. The southwest monsoon is 7 days late than its normal date of arrival, which is June 1st. The monsoon normally sets over Goa's coast by June 5th. Last year, the monsoon had set over Kerala on May 29th. In a statement on Friday, the IMD said the southwest monsoon has set in over Kerala today, June 8th. IMD said that the conditions are favorable for the further advance of southwest monsoon into some more parts of Central Arabian Sea, remaining parts of Kerala, some more parts of Tamil Nadu, some parts of Karnataka and some more parts of southwest, central and northeast Bay of Bengal, and some parts of northeastern states during next 48 hours. Meanwhile, a very severe cyclonic storm Biparjoy would intensify gradually during the next 18 hours and move further north-northwestward during the next 3 days. Yellow color alert has been issued for Goa on June 9 and 10. Sagun Gowde for Herald TV. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.